तो पळय जो कंप्लेनंट आसा न्ही तो ही इज अ हॅबिच्युअल कंप्लेनंट म्हणटा तो नोन इन द होंडा पंचायत एवरी सेकंड पर्सन नागरिकाक त्रास करता तो बारीक बारीक हाजेर कंप्लेन करता लोकांचे इलिगल हाऊसेस आनी कोणाचे कितें कितें चालूच आसा ताचे कितल्योश्यो शंबरांनी कंप्लेन्स आसा इधर इन पंचायत और इन द पुलीस स्टेशन ताजे रेकॉर्ड्स आसा तो कंप्लेनी करता आनी मागीर त्या मनशाक फोन करता फॉर एक्सटॉर्शन सो ही इज नोन टू बी अ हॅबिच्युअल कंप्लेन करपी आनी एक्सटॉर्शनिस्ट सो ही ताजी मोडस ऑपरेंडी एंड इट इज अ फेस्टिवल नरकासूर स्पेशली आमकां सगळ्यांक खबर 4 पर्यंत चालू आसता सो यू आर अलाउड टू प्ले द म्युजीक आनी येदे व्हडले इट्स अ बिग थिंग ही वेंट एंड कंप्लेन की म्युजीक चालू आसा नरकासुराचो आवाज येता आनी कितें येता फायर क्रॅकर्स सो ऑल द टायम इज कंप्लेनिंग सो ही वेंट टू द पुलीस स्टेशन पुलिसांनी काडलें म्युजीक बंद केलें भुरगे कितलेशे थंय भुरगे आशिल्ले हू आर डुईंग नरकासूर आनी हे सगळे एज्युकेटेड जाले एज इट इज दे आर फेड अप ऑफ दीस पर्सन सो हे सगळे आनी एट दीस टायम रिलिजियस सेंटिमेंट्स जेन्ना दुखवता मनशाचे आमी पळयलां अशें मातशें जाता नो दॅट लॉ शुडंट बी टेकन इन युअर हँड्स एंड आय एम नॉट फॉर इट की जे तांणी कोणें केलां पळय पण हांव कितें म्हणटा पुलिसा कडेन तूं करेक्ट कल्प्रिटाक you find out, get your CCTV footage in place, see baba actually kone tujhe aaka firecrackers gelya police what the way the police have gone on whether it is the local PI to PSI they have just gone म्हणजे bonkers म्हणतात तशे कोणाकी पिकअप केल्या ल्हान स्कुलाच्या भुरग्यांक पिकअप केल्या आणि वाळपय पुलीस स्टेशनाचे व्हेले ऑन वॉट ग्राउंड्स बिकॉज दे वर देअर स्टँडिंग अँड वॉचिंग. नमस्कार, माझे नाव रुपेश पोके, हांव होंडा सत्तरीचो. तुमी आयज हांव व्हिडिओ काडटले कारण एकूच आहा आमची माननीय MLA दिव्या मॅडम हेजो आतांच एक व्हिडिओ व्हायरल जालो सो तेच रिगार्डींग हांव व्हिडिओ काडटा. मॅडम दिव्या मॅडम हांव तुमकां तुमचो आदर करता आनी सन्मान करता पूण जे व्हिडिओन जे तुमी म्हाजेर एलिगेशन्स लायिल्ले आसा ते एलिगेशन्स हांव एक्सेप्ट करना. हांव असो मनीस की हांव जनतेक लागून काम करपी म्हाज्या रक्तानूच आनी म्हाज्या मनानूच तें की हांव जनतेक लागून काम करतलें करपी मनीस हांव आनी म्हाका कितें वायट घडटा तें सोसूंक जायना. हांव गरजे शिवाय कोणाच्या वाटेक वचना जे पर्यंत कोण म्हाज्या वाटेक येना ते पर्यंत. तुमी जे म्हटलां की हांव एक्स्ट्रोटेनिस म्हणून हांवें पयशे घेतले लोकां कडेन म्हणून आनी हांव पयशे घेवनूच ती कामां करता म्हणून हो विठ्ठल रखुमाई देव हा पळय देवी फुड्यान आसा हे पळय हेजेर हात धरून सांगता आयज मेरेन तुज्या होंडा सत्तरेन हांवें 1 रुपया हांगाले गोंयभर 1 रुपया हांवें कोणाचो खावूं ना आनी हांव पयशांक लागून हांवें काम करना. हांव जे जॉबाक आहा तें हांव 1.5 लाख रुपया जोडटा. म्हाका तो 1.5 लाख म्हज्या कंपनी म्हाका परबराक हांव खूश आहा भितर. म्हाका 1 रुपयाची कांय आस ना. हांव फक्त काम करता गरीब लोकांक लागून आनी जे हे बेश्टेच गर्दी करून जे लोकांक त्रास करतात पळय आपले सत्तेचो पावर यूज करून तेंच्या अगेन्स्ट हांव काम करता. हांव पयशांक लागून काम करना. हांव म्हाज्या बोल्साचे पयशे म्हणून ITI घालता पेटिशन फायल करता म्हाज्या बोल्साचे पयशे हांवें आजून 1 रुपया कोणा कडेन मागोवंक ना आनी म्हाका तुमी सांगचें बाबा हांवें कोणा कडेन पयशे मागले आनी कोणी म्हाका पयशे दिले ते. हांवें सदांच बरें जावचें सत्तरीन म्हणून म्हाका 10 वर्सां जालीं म्हाका हांव बरें जावचें लोकांचें आनी बरें गांवांत जावचें म्हणून हांव वावुरता कळ्ळें तुमकां न्हू. सो हांवें कोणाचे 1 रुपया घेवंक ना. हो तुमची स्कूल देवता कुल देवी ती विठ्ठल रखुमाई तेजेर हात धरून हांवें सांगलां. हेजें आनी खंय प्रमाण जावंक जाय जाल्यार हांव थंय तुमच्या फुड्यान खंयसर येवपाक रेडी आसा पूण हे एलिगेशन्स लायता पळय तूं एक गरीब मनशाचेर गरीब म्हणजे 1.5 लाख घेता हांव गरीब म्हणना. तो 1.5 लाख हांव आतां म्हाजें शिक्षण करून हांव काम करून घेता हांव पूण एक सामान्य मनीस जो आहा जो कितें बऱ्या गोश्टीक जो फुडें सरता आनी तेजेर आक्रमण जाता आनी तेजेर तुमी म्हाकाच ब्लेम करता की हांव एक्स्ट्रोनिस्ट म्हणून तुमकां डिटेल कांयच खबर ना. हांव तुमकां सुद्दां 1.5 वर्स पयलीं मेळोंक येयल्लो हांगा अशें चालू आसा म्हणून तेन्ना सुद्दां तुमी म्हाका आश्वासन दिलें आपूण पळयता कितें म्हणून तेच्या नंतर तुमी कांयच कॉन्टेक्ट करूं ना. हांवें कोणाचेर बेश्टे कंप्लेनी घालूंक ना. हे सगळे कावंटर कंप्लेनी चालू आहा आनी 100 कंप्लेनी ना मॅडम तुमी मेजून हांव 7-8 कंप्लेनी आसतले हे 100 जे तुमी म्हणटा आनी जे चुकीचे जे तुमकां जे कोणी सांगलेलें आहा पळय हे हांव हे चुकीचे तुमी व्हेरीफाय करचे खंयसरूय. सो हांवें कोणाचो 1 रुपया खावं ना आनी हांवें चुकीचे कोणाक कंप्लेन दिवंक ना. जे तुमकां मिसलीड करता मॅडम तुमी व्हेरीफाय करचे. हांव तुमकां केन्नाय तुमी सांगता थंय मेळोंक तुमकां रेडी आसा आनी हांव तुमकां हें प्रूव करूंक रेडी आसा खंयच्याय खंयसरूय हांव तुमकां रेडी आसा. पूण मॅडम हांव तुमचो एक कितें म्हणटा तो शिक्षीत आनी आदरी वोटर तुमचो हांव. म्हाजे वोटर्स म्हाज्या घराचे वोट सगळे तुकाच मारता आमी आनी आमी तुमचे आदर करता. तुजे जावन तशेंच विश्वीत बाबाचे आमी आदर करता.
आनी पूण हे जे घडटा मूळ गांवांत पळय ते हांव सोंसूंक शकना मॅडम, आनी हांव तेजे अगेन्स्ट आसा आनी आसतलो सदांच. पूण म्हाका तुमचो हितून सपोर्ट जाय ना की असले एलिगेन्स लावन म्हाका डिमोटिवेट करपाचें. म्हाका मोटिवेट करा आनी म्हाका बऱ्या कामाक तुमी यूज करा, हीच तुमचे कडेन मागणी म्हाजी. हांवें खंय म्हणचो एक रुपया खावना आनी रुपया खावपाचो प्रसंग सुद्दां अजून येवंक ना देवाच्या कृपेन. ही विठ्ठल रखुमाई आसा, ही म्हाज्या फाटी आसा आनी हिणें म्हाका आयज पर्यंत राखलेलो आसा. हांव विश्वास दवरता की हेज्या फुडें जे तुमचे कितें स्टेटमेंट आसतले पळय ते व्हेरीफाय करून ऑन बोर्ड पेपर कितें आहा तो करून तुमी म्हाजे एलिगेशन्स लावचे. ही तितलीच रिक्वेस्ट तुमकां. थँक्यू.